Freddy Dias, volunteer of Mount Jesus Basilica. And a party जो exposition झाला, it is arrangement was awesome arrangement. आणि जायते बरें जाला, जायते तेमी इनलिगली स्ट्रक्चर्स आसले ते सगळे तेमी डेमॉलिश केलेली आहा बिकॉज ऑफ दीस एक्सपोजिशन. आनी आतां तशेंच हांव मागता हेच भाशेन उरपाक आनी कोत्यान कितेंच इनलिगल कसलीच स्ट्रक्चर आहा हिंगासर येयना जावपाक. सो म्हाजें रिक्वेस्ट आहा लोकल MLAक आनी तशेंच हिंगासर पंचायतीक हिंगासर दवरपाक आनी कितेंच हिंगा कसलेंच इनलिगल स्ट्रक्चर येयना जावपाक. आतां पूण एटलिस्ट दिसता ही एक होली प्लेस कशी, नाल्यार पयले हिंगा इतले मॅस जालेले, इतली इनलिगल स्ट्रक्चर वाडलेली सारकी. सो म्हाजें हंबल रिक्वेस्ट आनी तशेंच हांव CMाक सांगता, TCP मिनिस्टराक सांगूंक सोदता हिंगा एक बरो मास्टर प्लॅन ओल्ड गोवा फावो करचो आनी आमचे ओल्ड गोवा आमचो वर्ल्ड हेरिटेज अंडर UNESCO एकूच आहा गोंयांत. सो हो वर्ल्ड हेरिटेज ट्रॅक आहा तो सांबाळून दवरचो आनी बरो एक लोकांक जाय ते भाशेन एक बरो मास्टर प्लॅन फावो करचो विथ 300 मीटर डिमार्केशन आनी ट्रान्सपरंट लोकांक जाय पळय तसो. ही एक म्हाजी रिक्वेस्ट CMाक आनी तशेंच TCP मिनिस्टराक.